तो परब ग्रामस्थ हंगसलो तेन्ना आमच्या देगेक आमच्या घराच्या देगेक आमी हंगसर पिजरो घातलो फॉरेस्टान पिजरो फॉरेस्टान घालून मगर ते एक कुत्रो धरलेलो मगरान आनी मगरार घेवन गेले ना आनी फॉरेस्टाक कोण फॉरेस्टार येवन पिजरो घातलेलो घेतलेलो बुधवार आसा आयज शुक्रार आनी एका दिसा भितर ते आयज सातांक सुमार पडले आमकां कळ्ळें आमी ते फॉरेस्टाक सांगले फॉरेस्टाक येवन ते घेवन सुद्दां गेले पण कितें जालें हे मगर जे आसा हे मगर आसा न्हू ते म्हाका आसा तिसरो नंबर आसतलो दोन नंबर ताच्या फुडलें एक नंबर हें जी व्हडली जी आसली ती पडांग अशी दिसता आमकां आमी बघले तेका आसा पूण हें भितूर पडान बरें जालें ती भितूर पडान तरी पण आनी फॉरेस्टान आमकां हॅल्प करून हांगासर तो पिजर घालून आनी तेंकां व्हरांक जाय कारण हांगा आमी गणपती पायता गणपती पायता सगळे भाशेंचे गणपती हांगा पायता आनी म्हणल्यार चवथी कडली देवी आसता ती बायलां सगळीं तळ्यान उतरता ते पाणी घेता देवीचे तीर्थ म्हणून अशी व्हरतात आणि दुसरी गोष्ट म्हणजे कशी आहात हंगासर बायलां भितर पाणयान उतरतात दोन हंगासर हे आसा एक हे सायडीन आसा पाट एक ते सायडीन एक पाट आसा आणि ह्या पाटान भुरगीं उतरतात आणि जाणटी उतरतात तेंकां बी धरूंक शकता कित्याक कुत्रो घेलो न्हू हो आमकां भंय जालो म्हणून आमकां तो खूब मातशें संरक्षण फॉरेस्टान करपाक जाय अशें आमकां दिसता एकूण कितले तीन आहा म्हणटा भितर तीन आहा तशी म्हाका तर दोन दिसलेली स्वता आणि बाकीच्यांक कोणा कोणाक हांगा वतात भुरगीं तेंकां सांगल्या ते तीन आसात आयज जो आमी पिजरो हांगा लायल्लो मगरीक लागून तो राती मगर हांगा पडल्या पण एग्जॅक्ट आमकां कितलो टायम तो खबर ना आनी सादारण ते बरे मगर व्हडले आसा आतां इतलें जालें की एक आमकां मातसो भंय कमी जालो पण तरी आनीक असो आसा की तळ्यान आनीक कितली मगरी आसा ते आमकां आजुनूय तेजे सारके सारकें खबर ना कितलें आसा ती पण जेणे करून आयज थोडे आमकां मातशें गांवांत रिलॅक्स कशें जालें की जेणे एक पिजऱ्यान पडलेलें आसा.